आज कितलेशे दीस जाले हांव शिरोड्या मतदारसंघाच्या प्रत्येक खांचीखोऱ्यान आज पाविल्लो आसा आनी ज्या तरेन जो रिस्पॉन्स जो आसा तो खूब बरो आसा. घडये एखादे मतभेद आसात हें हांव मान्यूय करतां, पूण ज्या तरेन आज आमी प्रचार सुरू केल्लो आसा, जेन्ना हांवें स्टेप इन केलें त्या वेळाचेर खुबश्यो काही गोश्टी हांवें लोकां कडल्यान आयकून घेतल्यो आनी आयकून घेतले नंतर तांचे जे इश्यूज जे आशिल्ले ते इश्यूज सुटावो केलोय बीन आनी सुटावे करपाचो हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिल्ली आसात. पूण एक गोश्ट हांव सातत्यान ह्या शिरोडकारांक सांगपाक सोदतालो आनी सांगीत आसा की फॉल्स एश्युरन्साक किंवा आमिशाक बळी पडूं नाकात. आज जे ढवळाढवळ करणारे लोक जे आज पयशांचे पिशवो घेवन आयिल्ले आसात ते पयशे थोड्याच दिसां खातीर आसतात, पूण ज्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आपलो अभिप्राय व्यक्त करपा खातीर, आपलो अधिकार व्यक्त करपा खातीर लोकशाहीन जें आमकां मत जें आसा तें दान करचें, तें विकलें दिवपाक जायना हेजी जबाबदारी आज प्रत्येक मतदारांनी घेवची. जे वेळाचेर अशे जे लोक करतात ते फक्त पयसो करपाक राजकारणाक येतात, कारण आज 20 वर्सां जालीं ह्या लोकांनी फक्त कमिशनूच घेतलें, पर्सेंटेजीचेरूच घेतलें आनी ह्या अधर्माच्या पयशांचेर आज देवळां बांदपाक ती एश्युरन्स दितात पळय न्ही, देव तुमकां केन्नाच पावपाक शकपाना. आज बारीक समाज जो आसा, जो बहुजन समाज जो आसा, ज्या भाऊसाहेब बांदोडकराच्यो हे नांव जे घेतात, ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान प्रत्येक गांवां आज शाळो पावयल्यो, ह्या आजच्या एमजीन म्हणटा पळय न्ही तांच्यांनी कितल्यो शाळा बंद पडिल्ल्यो सुरवात केल्यो किंवा नवे तरेचे ह्या मडकय मतदारसंघान कितलें इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडलें होच पयलो हिशोब हेंच्यांनी दिवचो. कितले PHC जे आसात, जे हेल्थ आरोग्य केंद्र जे आसात, जे आरोग्य केंद्रां कडेन कितले तांच्यांनी जवळीक तांच्यांनी नातें बांदलें, कारण PHCन कोण वता, बारीक लोक वता, बहुजन समाज वता, ही कितली अपग्रेडेशन केलें हेजोय हिशोब तांच्यांनी दिवचो. आज प्रियो मतदारसंघातल्या सारकेलो एक बस स्टँड उबो जाल्लो आहा, तेजें इनॉर्गेशन करपा खातीर हेंचे कडेन कुवत ना. हे आज 20 वर्सां जालीं, 20 वर्सांचे सोडूनच दी, शिरोड्या मतदारसंघान हेणीन मोगोचो कॅन्डिडेट फाटल्या फावटी फिल्ड केल्लो आशिल्लो अभय प्रभू ह्या मनशाक एका. ते दिसा पासून आज 2 वर्सां जायत आयलीं, त्या वेळाचेरूच समस्या ह्योच लोकांनी सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. PWD मिनिस्टर आसतना 2 वर्सां ताणें ह्या खुर्चीचेर बसले, कितें सुटावे केले, खंय रस्ते बांदले, कित्याक उदक दिलें ना, हेजो हिशोब पयलो शिरोडकरांनी घेवचो आनी शिरोडकरांनी हांकां दिवचो. फक्त आतां निवडणुकेक येयलो म्हणल्यार आपलो स्वार्थ, आपलो भाव जो फाफेरांव जावन आसा त्या मनशाक घेवन जे आज हे राजकारण जे करपाक फक्त आपली पोळी बाजून भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवाची जी झोळी जी आज हेंच्यांनी जी पसरलेली आहा पळय न्ही, त्या झोळयेन भीक घालूं नाकात भावांनो, हें म्हजें शिरोडकारांक आव्हान आसा. उरली गोश्ट, जो सुभाष शिरोडकर आज भारतीय जनता पक्षाच्या चिन्ह जें आसा त्या कमळाचेर जो आज उबो आसा आनी हांवें पूर्णपणे पाठिंबो दिल्लो आसा. म्हजे वतीन हांव सगळ्यांक इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट, कम्युनिटी एंड क्रीड, आय अपील टू ईच एंड एवरी वोटर टू वोट वायजली, वोट फॉर द स्टेबल गव्हर्मेंट टू द BJP. आनी जेणे करून ज्या सुभाष शिरोडकरान हांवें म्हणिल्लें आसा, ह्या लोकांनी शिक्षण संस्था कितल्यो उब्यो केल्यो, सुभाष शिरोडकरान आपल्या शिरोड्यां खातीर एक शैक्षणीक संकूल उबें केल्लें आसा. शिरोडकरान कांयच करुना. जर ह्या कॉलेजी भितर जे नोकर वर्ग जे आसा, ते कर्मचारी वर्ग आसात, ते खंयचे आसात तो RTIचो घेवन ते तुमी फायंड आवट करात. हांव खुबश्या वाड्याचेर वता, थंय म्हाका सांगता म्हाका कामाक सुभाष शिरोडकरान लायिल्लो आसा. ह्योय सगळ्यो काही गोश्टी आज म्हाका कानार पडिल्ल्यो आसात. तर काही लोक जे विरोधक जे आसात, जेंकां फक्त तांची बॉल्स भरलेली आसा आनी तांकां उलोवपा खातीर दिसान दीस 2000 रुपया, 1000 रुपया, तितून भितर चिकन, सोरो, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आज मेळिल्ल्या कारणान हे लोक हें उलयतात. पूण म्हाका कॉन्फिडंट आहा आनी आज हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां,
सुभाष शिरोडकर विल गेट अ थंबिंग विक्ट्री, जी कोणी एक्सपेक्ट सुद्धा करू नासतलो पयलीं ती विक्ट्री आज म्हजे सगळे कार्यकर्ते, भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आणि त्याच बरोबर सुभाष शिरोडकराचे सुभाष भाऊ म्हणून जे आसात ते कार्यकर्ते आज झटत आसात. वोटर्स खूब आसात, प्रत्येकाक विचार करपाची आज ताकद आसा, कुवत आसा आणि त्याच कुवतीचे बळाचेरूच हे जे आज ढवळाढवळ करणारे जे रेबे जे आज भितर सरला ते धुवन वतलें आनी ते खंय तर दुसरे कडेन वचून लागतलें, म्हणजे अशे तरेचो आज वेळ आणि आज अशे तरेचे चित्र ह्या शिरोड्या मतदारसंघात जाल्लें आसात. ते कॉम्युनल जे राजकारण जे करतात, आज म्हाका खंय तर दिसता की हे लोक चर्चीचें नांव घेता की चर्च आमकां सपोर्ट करता. चुकीची गोश्ट आसा. खंयचीच संस्था अशे तरेचें काम करपाक शकनात आनी म्हणूनच हांव सगळ्याक हें करता की हेंकां चर्चीन बिर्चीन कांय सपोर्ट करूं ना. आज कोण तरी हांव पयर उलयता आसतना तुमकां सांगिल्लें आसा की खंय तरी मडकयचे लोक थंय प्रचार करता आनी म्हाका पळोवन पदर गुंवडायतात किंवा लिपतात, अशी परिस्थिती ह्या लोकांचेर आयिल्ली आसा. सुभाष शिरोडकराचो जय, सुभाष शिरोडकराचो विजय हो निश्चितूच आसा आणि तो विजय कोणूच खेचपाक शकना. त्या तरेन आज आमचें काम चालू आसा, त्या तरेन आमचें आज कार्य चालू आसा. आणि आज गोंयच्या इतिहासाचो जर आमी एक विचार जर केलो जाल्यार पयशे घेवन मत मारणारे जे लोक जे आसात ते फक्त कमीच आसात आणि तो फक्त एक अपप्रचार जावन आसा. आमी अमके पयशे घातले, आमी तमके पयशे घातले. पयशे जर घालून जर येता आसलो जाल्यार येदो व्हडलो साळगांवकर जो आशिल्लो तो पडचो नाशिल्लो. पयसो जर घालून जर लोक जर निवडणुकीक जर येता आशिल्ले जाल्यार येदे व्हडले जे मिनेर जे आसा ते राजकारणाक येता आशिल्ले. पयशे जर घात म्हजे प्रिय मतदारसंघात फाटल्या बडी हेच लोक उलयता ज्यांचे विरुद्ध हांवें निवडणूक लढयल्यो आशिल्ल्यो. आमी 20 कोटी घातल्यो, मतां कितली मेळ्ळी रे बाबा. म्हणजे पयशे घालून निवडून येना हे ज्वलंत उदाहरण जावन आसा आणि गोंयच्या इतिहासान अशी खुबशीं उदाहरणां आसा. आज विचारांनी आणि मानसीक बौद्धीकच्या बळाचेर आज मतदान करप हे खूब म्हत्वाचें आसा. आमचें सरकार जें आसा तें ऑलरेडी घडिल्लें आसा आणि त्या सरकार तुमची सगळ्यांची उदरगत करपा खातीर तुमी तेंको दिवचो असो शिरोडकरांक हांव आव्हान करतां. बोरयेकारांक हांव आव्हान करतां. निरंकल बितोड्या आणि पंचवाडीकारांक हांव आव्हान करतां आणि म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या ज्या कडेन हांव भोंविल्लो आसा त्यांनी त्यांच्या दोळ्यान आशिल्लो जो विश्वास जो आसा, तांच्या दोळ्यां भितर आशिल्लो जी प्रामाणीकपण ती आसा ती निवडणुकीच्या 23 तारखेक एप्रिलाच्या मतदान वेळार निश्चितूच बदल जातलो आणि 23 मेक जो रिजल्ट जो आसा त्या रिजल्टा भितर हें सगळें कांय दिसतलें. आनी आमकां गोंयान एकूच मॅसेज दिवपाची आसा की आमिशाक बळी न पडटा तुमी मतदान करचें, अशेंच म्हजें संबंद गोंयकारांक आव्हान आसा.